मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्थांक कार्मेलीत याजकांची नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑक्टोबर महिन्याची 7वी तारीख, सदाकाळाच्या 27व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज मतां आज भगवंत ओमकार मरी रोजारीची सायबीन हिका मान करता. मोगाचेनो तेरसाचें देवा सांव आमच्या कुटुंबांनी आसा, ते देखून आयच्या दिसा हो तेर्स आमी म्हणया, मोरयेक मान करया आनी आमची कुटुंबां एकवटान मोगांची येवंक तिची ससाय आनी आदार मागून घेवया. मोगाचेनो आयच्या दिसा आमी आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. ते देखून ते वाचप आमी आतां चीत दिवन आयकुया. मालाकी प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप. तुमी म्हजे विशीं कठीण उतरां सांगल्यांत, म्हणटा सर्वेस्पोर. तरी तुमी विचारतात, तुजे विरोध आमी कितें म्हणलां? तुमी म्हणलां, सर्वेस्पोराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. ताच्यो आज्ञा पाळून वा दळबराच्या सर्वेस्पोरा मुखार खंतीन चलोवन आमकां कितें मेळटा? देखून गरव्यांक आमी आतां सादयो म्हणटा, नश्टी मनशां सफळ जातात. देवाची ती परिक्षा करतात आनी तांकां कांयच वायट घडना. तेन्ना सर्वेस्पराची भिरांत धरून आसलेलीं मनशां ह्या विशीं एकामेका लागीं उलोवंक लागलीं आनी सर्वेस्परान चीत दिवन तांचें आयकलें. सर्वेस्पराची भिरांत धरतात आनी ताच्या नांवाक मान दितात. तांचीं नांवां ताच्या दोळ्या मुखार एका उगडासाच्या पुस्तकान बरयलीं. हांव कार्याक देंवतलों त्या दिसा उलयता तो दळबाराचो सर्वेस्पोर. ती म्हजी किरीत दायज जातली आनी जशी एक मनीस आपली सेवा करतल्या पुताची दया करता, तशी हांव तांची दया करतलों. तेन्ना प्रामाणीक आनी खोट्या मनशां मदें देवाची सेवा करतल्या आनी सेवा करिनासलेल्या मनशां मदें अंतर आसा म्हूण तुमकां नव्यान कळीत जातलें. पळया, जळत्या अख्ख्या बरी तो दीस येता, सगळीं गर्विश्ट आनी नश्टी मनशां सोरव्या सारकीं जातलीं. आनी इमसो आसा तो दीस तांचें मूळ आनी ताळ दवरिनासतना तांकां उजान लासतलो, म्हणटा दळबाराचो सर्वेस्पोर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी तांच्या किरणांनी भलायकी आसतली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्ततें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थोड्या दिसा आदीं एकलो म्हाका फोन करून म्हणालो, म्हाका तुमचे लागीं उलोवंक आसा फादर. एक डाऊट आसा, इल्लें क्लॅरिफिकेशन जाय, ताचे विशयांत इल्लें समजून जाय. आनी तो उलयतना बुदवंतो शिकपी देवोत मनीस, पूण ताच्या उलोवण्यांत एका तरासो शीन बेजाराय आशिल्लें बरी बगलें. केदाळाय तो बरेंच उलयता, पॉझिटिव्ह थिंकींग. कितेंय जिवितांत पाड जालें जाल्यार, कश्ट आयले जाल्यार, अनवर घडलें जाल्यार तो तितलो नेगेटिव्ह जायनातलो. नकारात्मक चिंतना ताच्या मतीन सड्ड घुसनातलें. पूण हे पटी ताणें उलोवंक प्रारंभ करतनाच म्हाका कळ्ळें की
इल्लो देदस्पर जाला म्हणून. आनी तो म्हणलो फादर कितें सांगचें म्हणून कळना. म्हाकाच बेजाराय जाता. हांव बगेवंत सांत म्हणना, पूण म्हाका देवाचें भें, देवाची भिरांत, मागण्याचेर इल्लो मोग, हेरांक कुमो करचें हें सगळें आसा आनी हांव करतां. हांवें म्हजीच बडाई उलोवची न्ही, पूण जें कितें हांव सांगतां करतां तें सांगतां, तुमकां सांगतां. पूण म्हाका फादर म्हाका अशें बगलें की देव म्हजी परिक्षा करता गी वा देवाक म्हजी विसर पडल्या. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सजारा एकलो आसा, देव भिरांत ना. खंयचेंय पाड काम आसूं दी तांचो उखललेलो हात देव ना, मागणें ना, रजार ना, कांय ना. गम्मतां, पार्ट्यो, माजा तितलेंच केल्यार पुरो आसलें. पूण तो कितें करता म्हळ्यार आल्ल्या गेल्ल्यांक पुरो उपाद्र करता, अन्याय करता आनी म्हाकाय करता. प्रॉब्लेम तें, म्हाकाय अन्याय करता. पूण बिंदास देव ताचेर मस्त आशिर्वाद घाल्ले बगता. खंयचेंच प्रॉब्लेम ना, खंयचेंच प्रॉब्लेम ना. पूण देवाचेर पातयेल्ल्या म्हाका आनी दुरिल्ल्यांक प्रॉब्लेमावेर प्रॉब्लेम. बऱ्यावर बुरकोटी म्हणटा हांव कशें तशें, एक जाल्यार एक ना जाल्यार एक ना जाल्यार एक, सुडकात ना फादर. त्या देखून हांव विचारलें, देव आमची शिक्षा करता, परीक्षा करता गे वा देवाक म्हजी विसर पडल्या. देव म्हजी परीक्षा करता गी वा देवाक म्हजी विसर पडल्या. मगाचें न्हू हांवें चिंतलें थोड्या वेळ, आनी अशें जावचें जायते कडेन हांवें पळयलां. म्हज्याच जिवितांत ही थोडे वटेन असलो अणभव जाला आनी तुमकांय खंडीचा मगाच्या भावा आनी भयणी हो अणभव जाता आसलेलो, जाला आसलेलो. कोण बरें करता, कोण सतांत नितीन जियेता, तो कांय व्हडलो ग्रेस्त जायना. ताच्या कुटुंबांत कांय व्हडलें बरेंपण घडना. पूण कोण अन्याय करता, दगलबाजी करता, तो बरो जाता. he prospers and prospers. कसली मंडावळ, आता कसली जाप. अशें चिंतून आसतना मगाचें न्हू म्हजे कडेन लागीं जाप ना त्या दीस. हांवें सांगलें हांव तुका समजून घेतां, आय अंडरस्टँड यू बट आय हॅव नो आन्सर. कारण इतलेंच, कित्याक म्हळ्यार म्हजे लागीं जाप नातलें. कित्याक अशें घडटा, कित्याक अशें घडटा. पूण आज मगाच्या भावान भयणीनो एक जाप आमचे मुखार आसा. मालाकी प्रवादी मुखांतर देव असल्या एका दुबावाक जाप दिता. तुका आनी म्हाका कितलें कन्विन्सिंग आन्सर जाप म्हणून हांव सांगूंक शकना, पूण देवाच्या उतरांतच जाप आसा तें हांव सांगूंक शकतां. कितें म्हणटा मालाकी प्रवादी? सर्वेस्परान आयकलां म्हणटा तो. कितें आयकलां? लोकांचो गुरसो, लोकांची बेजाराय हांवें आयकल्या. शीन म्हणटा आमी, they have an objection against God. कालें तें ऑब्जेक्शन शीन आमी आयकलें. आमी कितें देवाची सेवा करून फायदो? ताचे मुखार कलतेवन नितीन चलोवन कितें फायदो? आमकां न्हू कांय बरेंपण जायना, पूण नश्टी अण्णाडी सुफळ जातात, ग्रस्त जातात. पूण आमी सता नितीन जियेल्ले आमकां लॉसूच जाता.
आनी ताका कितें म्हणटा मालाकी? तो म्हणटा, सुंदरसून म्हणटा, तुमी भियेनाकात, कित्याक हांवें तुमकां पळयलां, हांवें तुमचे मागणें आयकलां आनी हांवें ताकाय पळयलां. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आयचो संदेश भोवशा तुका आनी म्हाका स्पश्ट आसा. देव पक्षपाती न्ही. गॉड इज अ जस्ट जज. तो नितीन चलता. आमी कितें चिंतचें आनी देवान कितें चिंतचें ताका फरक आसा. आमी आजूच देवान दोळे उक्ते करे जाय. म्हज्या विरोध आशिल्ल्यांक आमी चिंतचें. पळया, थोडे फावटी आमचे प्रॉब्लेम तें आसता. आमी चिंतचें, हांव सतानीत जियेतां, तो अन्याय करता. हू इज अ जज? हांव जज जातां. तो अन्याय करता म्हणटा आनी हांव सतांत नितीन जियेतां म्हणटा. पूण कोणें जज करचें? कोण सतान जियेता, कोण नितीन जियेता तें. जर हांवें वाकमोल केलें आनी हांवें जजमेंट दिलें, फैसल दिलें, तर ताका अर्थ कितें आसा? तुमी चिंतून पुरो, ह्या संवसारांत, हांवें चिंता ह्या संवसारांत अन्यायीत जिखता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तुवें जडजस्तीचे मनीसच. जडमेंटाच्या त्या जाग्यार बसचो तो केदो व्हडलो जड्जी जावन दी, कितलो निष्पक्षपाती जावन दी, ताच्या आलोचनेक, ताच्या बुदवंतकायेक, ताच्या समजून घेवच्या त्या खालेतीक वा ताच्या समजून घेवच्या त्या शक्येक एक लिमीट आसा. अनलिमिटेड न्ही मनीस. केदो व्हडलो जागो आमी स्विकार करून हुद्दो घेवन आमी बसचेत, पूण त्या एका हुद्द्याक जावन दी, त्या हुद्द्याचेर बसयल्ल्या, बसकेचेर बसयल्ल्या व्यक्तीकी जावन दी एक लिमिटेशन आसा. तो जावन पुरो राजकीय फुडारी, जावन पुरो धर्मीक फुडारी, मुखेली, जावन पुरो तो एक जज, पोलीस वा कोणी जावन पुरो, तो एक मनीस ताच्या शतेक, ताच्या जानव्याक, ताच्या समजून घेवच्या त्या शतयेक एक लिमीट आसा. आनी त्या लिमिटा भितर मात्र एकलो जज करूंक शकता. आनी त्या देखून मोगाच्या भावान भयणीनो, आमी जज करतना आमच्या चिंतपा प्रकार आनी आमकां मेळिल्ल्या त्या जानव्या प्रकार जज करचें, फैसल दिवचें. शिवाय ताच्या भायर वचून फैसल दिवंक आमच्यान जायना. त्या देखून आमी कितें म्हणटा, हांव केदाळाय सत्य आनी दुसरो केदाळाय असत्य. पूण देवाक कळीत आसा तें. कित्याक देव आमी चिंतिल्ले बरी चिंतिना. देवाचें जजमेंटचें फैसल तुज्या आनी म्हज्या वाकमोलाचेर हांव कशें आर्ग्यू करता वा तो कशें आर्ग्यू करता ताचेर बंदून ना. देव निष्पक्षपाती. विपर्यास थोडे फावटी जावंक पुरो, हांव म्हाकाच सत्य म्हणटा आनी हांव असत्य जावन परिवर्तन जावंक पुरो देवाच्या नदरेंत. आनी कोणाक हांव असत्य म्हणून बोट दाखयता, जोगता, तो सत्य जावंकी पुरो. कित्याक देवाक जानवाय फुल्ल आसा, कंप्लीट आसा. तो पयलो वांटो. पूण जर तर हांवें सांगिल्लो व्यक्ती, हांवें चिंतिल्लो व्यक्ती असत्य जावन आसा, पूण तो सुफळ जाता, जिकावेर जीत ताका मेळटा, देव कितें पक्षपाती? देव कित्या दोळे उक्ते करिना? आनी ह्या सवालाक जाप आयच्या वाचपांत आसा. दुसऱ्या वांट्याक देव म्हणटा, एक दीस येतलो आनी त्या दीस हांव म्हजी दोरी वणू सुरू करता. आतां हांवें सोडल्या,
लूज सोडल्या. खंय जाय ती वचून सोरोन येवन दी, कितें जाय तशें करून दी म्हूण हांवें सोडलां. पूण एक दिसा ओडूंक सोडूंक सुरू केलें जाल्यार हांव दोरी बिगडोन अडसता मसरी सोडचो ना म्हणल्या उतरां प्रकार देव म्हणटा. पळया मोगाचे न्हू, पूण कोणाच्या वेळार तें जाता. हांवें चिंतिल्ल्या वेळार तें जायना. देव केदाळा चिंता ह्या वेळार देव ओडून सुरू करता. ह्या वेळार देव बिगडून सुरू करता. हांवें चिंतिल्ल्या वेळार देवान बिगडून सुरू केलें जाल्यार सुलाभ आसलें. खुशी जाती म्हाका. जायना. आनी तशें जावंक नजो. तशें जाल्यार संवसारान जीव कशें आसतें. देव आमी चिंतिल्ले बरी चिंतिना, ताणें चिंतिल्ले चिंता. आनी देवाक करेक्ट वेळ गोत आसा. केदाळा मारचें कशें मारचें देवाक करेक्ट गोत आसा. आनी त्या प्रकार तो करता. आनी हाका कसलें रुजवात वा हें जाता म्हणल्यार कसलो वाद देव मानता. देव म्हणटा, तुमी एक मनीस तुमी आपली सेवा करतल्या पुताची दया करतात, तशेंच हांवें दया करता. पळया मोगाच्या भावान भयण, कोणी आमकां एकलो इश्टाचो जावं पुरो वा म्हजींत कुटुंबाची जावं पुरो, तांकां इल्लें कन्सेशन म्हणून आसा. इल्ली दया. ताणें कांय चूक केल्यार आसूं दी रे म्हूण सोडतो आमी. तांचे तोंड कितें बेजार आमकां जालें जाल्यार दुसऱ्याला सोडतो ना. तूं वेळ म्हळाय न्ही त्या देखून मात सोडता. एक नमनेचें कन्सेशन आमी दिता. देव म्हणटा, तशेंच हांवें म्हज्या भुरग्यांचेर दया दाखयतलो. कित्याक ताणें म्हज्या वाटेन चल्ला. ताणें म्हजे कायदे पाळल्यात. त्या देखून ताका हांव सोडून घालचो ना. ताचेर हांव दया दाखयतलो म्हणटा सर्वेस्पर. मोगाचें आयच्या दुसऱ्या वाचपान म्हणजे वांजेलांत आमी आयकलें एक बरी वोफार मोद्या राती आयिल्ल्या इश्टाची वोफार ती. आनी थंयसर जेजू म्हणटा, तो राती न्हिदलो इश्ट उठोना. पूण तो कित्या खातीर उठता? एकच कारणा खातीर. इश्टा पासत न्ही, पूण ताणें विसारलें न्ही. इश्ट लज नासतना विसारलें न्ही. ताचे खातीर म्हणी उठोवन तो मुखार येता. पळया मोगाच्या भावान भयणीनो, लज नासतना ताणें मागलें न्ही. ताचे खातीर पण तो उठता आनी मुखार येता. आनी त्या आपल्या इश्टाक कितें जाय तें दिता. पळया मोगाचें न्हू, आमी देवा मुखार लज सुकोवन मागोवंक जाय. बेजार जाता पळयतना अन्याय तशें भोगता, पण आमचीं काळजां बेजारान भरची नाकात. धैर्यान आमी मुखार या. आमकां कोणें अन्याय केला, आमकां कोणें दोसलां, ती बरी जाता आनी आमकां बेजार जाता तें खरें, हांव ओंपतां. पूण ती बेजाराय आमच्या नासांत परिवर्तन जायनासतना आमकां ती बेसांवां जावन परिवर्तन जायत जाल्यार लज नासतना देवा मुखार मागोवंक जाय. आनी देव खंडीत जावन आमचेर दया दाखयतलो. आमकां तो आदार दितलो. आपल्या कृपेच्या आशिर्वादांनी आमकां भरतलो म्हणून आमी पात येवया आनी तें खंडीत जावन घडटलें. कित्याक देव आज म्हणटा, मागा तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें आनी सोदा तुमकां मेळटलें. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. जो कोण कोट्यांची बूद घेवन चलनासता,
नेस्टनचे वाटे रावनासता अधर्म्या संगी बसनासता सर्वेस्पराच्या दमशास्त्रान उल्लासून दीस रात ते नियाळता तो खुरस भागी. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. हो वाळच्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फोल दिता. ताची पानां केदींच बावनात आनी हाती घेतिल्लें सक्कडी सुफोळ जाता. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. पूण कोट्यांची संगत अशी न्हय. ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल मुणयेत. नितीवोन वाटांनी वेतेल्यांची सर्वेस्पोर जतन घेता. पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर आपलो विश्वास दवरलेलो मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मनीस जालो
आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो आणि देवाचो पूत मुनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वदा आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आणि आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळती आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भावन आनी भयणीनो, तुमचे सुमेस्ताचे नावे मनदीक बाप जोकीम रोड्रिगस हांकां आयचो नियाळ दिल्ले खातीर देव बरें करूं म्हणटा. ते सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन न्हू. फादर बोनिफस डिसोजा कर्मेलीत, फादर विनोद लोबो कर्मेलीत, ग्लोरिया बार्बरा मिनेझस बिजे टाउन, ग्लॅडसन अरान्ना पालाडक टाउन, ॲलिस डिसोजा अंजलोर मंगलोर टाउन, जॅनिस लेनोरा क्रास्ता लोरेटो टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. गॉर्डन आनी फिलोमिना लुवीस मुंबय टाउन, रायन लुवीस आनी सुवर्ण लुवीस मुंबय टाउन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबसकी तुमकां. तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवदीन एलिझाबेथ डेसा पानियुरू हिका सर्वेस पोर देव सासणीक पिशवी फावो करूं दी म्हणून आमचें मागणें. तर
तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग असो.